Namaskaram, how Urmila Prabhu, an international storyteller and story coach. तुमका मिगेल चॅनलांचो हार्दिक स्वागत. आयची काणी मिगेल दो अनेकदा एक 38 वर्सां आशिल्ली तेन्नाची काणी गंमत तुमी सांगता. मिगेल घर आम्हाला घरा पयशी एक 15 मिनटां वाट आशिल्ली कळ्ळें. आणि हांव सकाळीं हांव स्कुलाक वताना हांव स्कुलाक टिचर नांव शिकयतालें. हांव स्कुलाक वताना तिका अम्मा थंय सरचेशें आनी सांजे तिका आम्मल घरकडल्यान आमगे देवपा सांगचें आशिल्लें. हे नित्याचे दिनचर्या आशिल्लें आमगेलें. आनी मुगेल घरकडल्यान आम्मल घरकडे वाटेंत एक सान्न देवस्थान आशिल्लें, साईबाबा देवस्थान. ते सांजेच कसं करचेशील म्हणाली आम्ही चमकून वचेशील ना ता धुवेक घेऊन हांव आमगे घरकडे वताना मोस्ट ऑफ द टाइम आम्ही देवस्थानांत वचेशिल्ले. देवस्थानांत नमस्कार करचे, एक सुत्तू जावं 2 सुत्तू काडचे, ते आनी त्या गंमत आशिल्लें. सुत्तू काडटाना धांवचें आनी निपचें. हांव तिका मातशी धांवचें, ते कॅचिंग कुकी अशें करून आमी खेळचे आशिल्ले. आईची काणी ताचेर एक आधार आहे. त्या दिवस आशिल्लें गुरुवार. बिनगड दिवसा मस्त गर्दी आसची आशिल्ली, 3-4 जण आशिल्ले म्हण आमकां गंमत जावची आशिल्ली. साईबाबा दिवस गुरुवार नवे. गुरुवारा एक रश आशिल्लें, प्रखंड पटी रश. ती म्हळ्यार आमी आज एक व्हडशी सुत्त काडया. आणि सुत्त काडटा काडटा आसतना हांव धांवता, मिगेल मागशी तूं धांवका आणि हांव खंय जावन निपता आणि मागीर तूं शोधूका. पण त्या एक व्हडलो पिलरशी आशिल्ले अशें एक. त्या पिलरा मागशी ती लागची आशिल्लें आनी हांव उर वचून ती धरची आशिल्लें. अशें आशिल्लें. सांगता म्हणलें हांव एक सुत्तू काडलें, 3 सुत्तू काडले. ती धांवता आशिल्ली, तिगेल मागशें हांव धांवता आशिल्लें. ती धांवता आशिल्ली, तिगेल मागशें हांव धांवता आशिल्लें. मागीर ती म्हाका दिसली. हांव लेगीत ती खंयची जवळ एक खंय जावन मागशी लिपल्या दिसता, कपाटा मागशी, एक पिलरा मागशी आनीक एक ते हुंडी बॉक्स आशिल्लो व्हडलो, ते हुंडी बॉक्सा मागशें अशें खंय जावन लिपल्या दिसता म्हणून. हांव हांगा सोदिल्लें, थंय सोदिल्लें, मस्त कडेन तिका नित्य जागो सोदपाक. त्या नित्य जागे मागशी हांव सोदीत गेलें. दिसना, दिसना. खंय सगळं देवस्थान आमचें सानळ देवस्थान आशिल्लें, तें सानळ देवस्थान खंयच दिसना. म्हूण हांव मागीर थंयचे एक पुजारी आशिल्लो, पुजारीक तें गेलें. म्हाका खंयचें दिसय बाबा आनी हांव खंय पळोवचें, कितली गर्दी हांगा म्हूण. चिल्ली गेली खंय, मस्त कडेन पळयलें, लोकांनी गेलें. कोणें आनी दाखयली. देवा खर्च कसलें म्हूण हांव भिली. म्हाका कळ्ळें, हरदडता सगळी कडकडली हांव. कडकडत आसतना मागीर मनाक लागलें तुका गतच पळय. ह्या जातरी ह्या देवस्थान जातरी आमी आमगे घरकडे वताची. आनी त्या देवस्थानांतल्यान आमगे घर एक 3-4 मिनटां वाट. आनी नित्याची वाट ती कोत आसा म्हणून. खंय गेल्या दिसता म्हूण हांव चमकळतें. देवस्थान पळयलें तुगे फ्रेंड्स थंय गेले सांजे वेळ पळय. खंय दिसना. फ्रेंड्स आनीक गेले खंय दिसना. गेली खंय म्हणून म्हाका मिगेल भाव म्हणून घासयलो. माय माव आनू आम्मा अशी सक्कड घासयलेंची. हांव म्हळ्यार सक्कड जावन म्हाका खावंक जोडटा तेंची दूद सक्कल खंय म्हणून. अंडापटी बसून हांव एक बळबळ रडता, एक रडता. मिगेल दूद दिसना, ओडगोड गेली म्हणून. मागीर हांवें म्हणलें करचें कशें काय ह्या मोबायल फोना फुडेंच खबर. हांव म्हळ्यार सीदा आनू आनी अम्मा थंय वता आनी अम्मा सांगता अशें जालें, पुलिसाक वचया, कंप्लेन करया, धूव खंय दिसना म्हणून. असो आमगे घरकडल्यान अम्मा थंय वताना रडतच आसा, दोळ्यांतल्यान बळ
त्या सकळांनी नित्य वाट नव्या आल्याची सकळांकूच दिसपळ्या तुक मिगल तू दिसतोय तुक मिगल तू दिसली तू पळेल काय तू पळेल काय तू पळेल काय फिल्म दाखयता पळय पिशशे हांव बदल तशी पिश जालेली निमगीता संकली चवत्तना मागिरी तोगू ಅಮ್ಮಲ್ ಬಿಲ್ಡಿಂಗ್ ಹತ್ತು ಲೋಕಮಳ್ಳಿ ಜೀವಿತ ಇರತ್ತಾ ಅಮ್ಮಲ್ ಆಮೇಲೆ ಬಿಸನ धावता रडती बाई धावता वैट चमकल यावळू यम्मा जल ऐकून बघी गेली अण्णानं याम्मान आमगे बागी ओपन दवरलेली गावळींची कसं ने मिगे दुवाई कोपू कळवे माक पळयल्या अशी दोड मोडकोन पळयले की हांव सगळी मसमसत म्हणू म्हाका आई रुद्रवतार धुवे पळोवन खंय चमकली इतके देवस्थान हांव नाचतना हात सोड चमकली म्हणू कळवे म्हाका रुद्रवतार हांव ती पळयले टीव्ही मग पळयले ऐकाय चित्ती कसं वळे आमा धू म्हणलो पाजे पळ जोरांनी कोपांनी आमा धुवे पळयले आमा तू इतक्या होडगून गेल्ली तू होडगून वचनच जशील नवे म्हणून म्हाका कसं करचें म्हूण कळ्ळी कोपचें की हासचें वय तू होडगून गेल्ली म्हूण हांव आज्या कडेन मामो म्हाका सांगच्या घरकड आयली की मिगेल आमो होडगून गेल्ली आनी मुखारी तू मिगेल हात सोडच्या ना घट्टी धरता कळवे तू होडकून वता म्हाकेक हास आयलो आनी अम्मा एक जोरान हासलीची दोगांय म्हणलींची वय तुगेल आम्म होडकून वता गो म्हणून कळवे आनी मुखारी मिगेल धुवेक खूप आयलो आनी मुखारी चुकून वरकेना तू मिगेल हात सोडच्या ना घट्टी धरका कळवे जायत गो म्हणवे मागीर ताचे नंतर आमी खंय वताना एकडे तेकडे वताना धुवेन सांगचे आमा मिगेल हात धरी तू होडकून वता आमा मिगेल हात घट्टी धरी म्हणून तशी ह्या गमत धू होडगून चमकलेली हांव होडगून गेलेली कळलें कशी चेडू परसीव करता म्हूण लेकाची तिगे दृश्टिकोनातून ती करेक्ट न्हय वय की न्हय म्हाका खंडीत दिलची याची कळलें आनी काणी कशी लागले म्हूण म्हाका खंडीत सांगायची कॉमेंट बॉक्सांत विसरू नकाची ओके आणि ह्या बुक तुम्ही वाचल्यानंतर म्हाका खंडीत सांगायची तुमकां हातूंत खंयची काणी सगळ्यां पयशी प्रीती म्हूण ओके जायत थँक्यू